नमस्कार, हांव बालकृष्ण ओडरकर उर्फ पिंटी। काल पेपराचेर एक न्यूज वाचली सुलेमान ताचे बद्दल। तातूंत सुलेमानान म्हणलां की आपल्याक आमदारा कडल्यान प्रेशर येतलो, आपल्याक आमदारा कडल्यान दबाव येतालो। सो दिस इज कायंड ऑफ एक्सटॉर्शन, कारण त्या स्टेटमेंटाचेर एक्सक्लेमेटरी मार्क ना किंवा क्वेश्चन मार्क ना। तें जर तर आशिल्लें जाल्यार त्या स्टेटमेंटाचो मिनींग वेगळो आसता आशिल्लो, पूण थंय कांयच नाशिल्ल्या कारणान इट इज क्लियर कट आरोप आसा सुलेमानालो की आपल्याचेर दबाव येवन तें एक्सटॉर्शन जाल्ल्या भशेन जातालें, आपल्याक लिगल हातूंतल्यान प्रेशर येतालो। सो ही आमकां कुडचडकारांक आनी कुडचड्याक एक लाजिरवाणी गोश्ट आसा। हें एक लोकप्रतिनिधी कडल्यान घडप म्हणजे हाज्या सारकेल्यांनी दुख्ख आमकां ना, कारण लोकांकय आज कळ्ळां की त्या पावराचो दुरुपयोग करून कितें चल्लां म्हणटा। हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन मागतां की ताका ज्या तितल्या बेगीन ताका रिजायन करपाक लावपाचो एज अ आमदार। सेकंड थिंग, ज्या भशेन फाटीं एक एडवोकेटाचेर असोच आरोप करून बेकायदेशीर आरोप म्हणल्यार ताका अर्थ नासतना आरोप केल्लो, प्रेशराचेर ताचेर नांव घेतलें आनी आरोप केल्लो म्हणून ताका इन्क्वायरी केल्लो, आज पर्यंत इन्क्वायरीक व्हरता। जाल्यार हाकाय बी हाचें नांव घेतलां म्हणून इन्क्वायरीक व्हरपा जाय आनी खरेंच सिरियसली इन्क्वायरी जावपा जाय, कारण हाचे फाटल्यान खुबशें कारण आसपाक शकता, कितें प्रकरण आसपाक शकता। पूण ऑनरेबल सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करतां की ह्या हाजेर कायदेशीर इन्क्वायरी जावपाक जाय, कित्याक लोकांकूय कळ्ळी। इफ इट इज नॉट ट्रू जाल्यार लोकांकूय कळ्ळी, इफ इट इज ट्रू जाल्यार लोकांकूय कळ्ळी। फाटल्या दिसांनी हांगा सीएमाच्या नांवान बी बोवाळ जालो की आपलें काम कांय करना, डेव्हलपमेंट कांय करना। म्हाका दिसता झेडपीन तरी आमच्या कुडचड्यार कितलोसो डेव्हलपमेंट केला आनी कंप्लीट केला, मोर दॅन MLA। पूण हांगा कामां सगळीं अर्दिकुटी उरल्या। ती कित्याक लागून उरल्या, कारण कितें खबर ना। आनी थोडे दिसा पयलीं लोकांक पिश्यान काडलें, कितें म्हणून की आपल्याक रिक्वेस्ट केलो पार्टीन की मिनिस्ट्री सोड, आनी पार्टीक लागून आपणें रिक्वेस्ट मानलो, कारण आपूण पार्टीचो एक सोल्जर, भारतीय जनता पार्टीचो आपूण सोल्जर अशें म्हणून सांगून आपणें रिक्वेस्ट मानून आपणें रिजायन केलें। हांव आज ताका चॅलेंज करतां की फाल्यां ह्या प्रकरणाक लागून जावं किंवा आनी कितलीशीं प्रकरणां आसतलीं त्या प्रकरणाक लागून जावं तुजेर जर पार्टीन प्रेशर हाडलो आनी पार्टीन जर तुका सांगलें की तूं टिकेट तुका आमी दिना, तूं विड्रॉ कर टिकेट, जाल्यार तूं कितें करतलो? कापस्ताद जर तर आसा जाल्यार पब्लिकली ताणें सांगचें की आपूण पार्टी बरोबरच रावतलो, टिकेट जरी आपल्याक दिली ना जाल्यार पासून आपण पार्टी बरोबरच रावतलो, कारण आपण पार्टीचो सोल्जर म्हणून आपण पार्टी बरोबर रावतलो। हें ताणें कापस्तादांतल्यान डिक्लेअर करचें, ना जाल्यार पब्लीक समजतली डिक्लेअर केलें ना जाल्यार की तुज्या मनान कितें आसा तें, तूं खंय उडी मारपाचो, खंय वचपाचो, हें सगळ्या लोकांच्या तकलेन आसा, लोकांक खबर आसा। आनी पब्लिकाक हें ओपन जातलें स्टेटमेंट केलें ना जाल्यार की तूं खंय वचपाचो। सो ह्या स्टेटमेंटाचेर, कालच्या सुलेमानाच्या स्टेटमेंटाचेर कडक कारवाई जावपाक जाय आनी हाका इन्क्वायरी करून ताची सिरियसली इन्क्वायरी जावपाक जाय, हें म्हजें ऑनरेबल सीएमा कडेन मागणें। मी उलयता त्या कुडचड्या आमदारा बद्दल। कुडचड्या आमदार